प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 19 वोड 45 ते 48 पर्यंत. लूक चॅप्टर 19 वर्सेस 45 to 48. आनी आतां आमी पयले देवाचें उतर आयकुया. आणि देव मंदिरान भितर सरून थंय विक्री करतल्यांक अशें म्हणून तो भायर घालूंक लागलो, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा. पूण ते तुमी चोरांची धोळ केल्या. आणि दिसपटो देव मंदिरान शिकयत आसलो. मुखेल याजनीक, शास्त्री आनी परजेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले. पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजत नासलें, कित्याक सगळो लोक ताच्या उतरांक भुल्ललो. प्रितीच्या बाबणीनो आयज आमी शिवर्तमानान वाचता की जेजू देव मंदिरान वेता आनी थंयसर कितें घडटा. तो पळयता की लोक देव मंदिरान विकता. कित्याक विकतालो? मोइसाच्या कायद्या प्रमाणे लोकांक थंयसर एक सॅक्रिफीस करचो पडटालो. बोकड्यांचें रगत देवाक भेटोवपाक आपल्या पातकां पासत. म्हणटच जें ते कोत्ताले वायट कोन्न नासले, पूण देव मंदिरान येवन तें करपाक सारकें नासलें. म्हणटच कितें घडटा? जेन्ना जेजू देव मंदिरान वेता, आतां हो लोक गोरवां आनी बोकडे आनी दुसरीं दुसरीं जानवरां जीं तांचें रगत भेटोवंक जाय तें आतां विकतात देव मंदिरान. आनी जेजू पळयता की देव मंदिरान आतां असलीं कामां चलतात. देव मंदीर जावन आसा एक जागो जेजू म्हणटा म्हजें घर मागणेचें घर अशें पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा. पूण तें तुमी चोरांची धोळ केल्या अशें म्हणटा हांगा. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू अशें पळयता तो सगल्यांक धांवडायता, तो सगल्यांक पयस कोत्ता. ते पयशे तांचे इबार सकल सकल उडयता, सगळ्या जानवरांक धांवडायता भायर. आनी जेन्ना हें सगळें कोत्ता, तो लोक हो जो फारिजियो आसलो, ते धूमशास्त्री आसले, जे लिडर आसले, ते आतां एकदम जेजू बरोबर रागाबरीत जातात. कित्याक हे जे विकताले ते पयशे दुडू जे कोत्ताले, फायदो आसलो ह्या देव मंदिरांच्या शास्त्रांक आनी त्या फारिजियांक. ते आपल्या पयशां पासत सगळें कोत्ताले. कितें विकपाचें काम आसलें देव मंदिरान, तांकां थंयसर कितें म्हणटा ते भशेन कमिशन वा कितें फायदो मेळटालो आसलो. आनी देखून जेन्ना जेजू थंयसर देव मंदिरान वेता, तो म्हणटा म्हजें घर मागणेचें घर, पूण तुमी चोरांची धोळ केल्या. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी 2000 वर्सां जावन पळयता, देव मंदीर कितें? देव मंदीर कितें? ज्या जाग्यार आमी मागणें करूंक वेता, वय थंयसर ज्या जाग्यार आमच्या क्रिस्तांव लोकांचो जमा जाता आनी थंयसर मागणें करता, तो एक इगोर्ज जाता. पूण भाव भयणीनो, आतां आमी आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जाता. कित्याक आतां आमचे कुडीन कोण येता? पवित्र आत्मो येता. केन्ना? जेन्ना आमी जेजू आमचो सुमयान देव मानला. म्हणटच जे दिसा आमी आतां सत मानता की जेजून आमचे पासत खुर्सार कितें केलें, ताणें आपलें रगत व्हारविलें, तो खुर्सार आमचे पासत मेलो, आमची सगळीं पातकां घेतलीं, आमचे शिराप, आमचे नाकारपण, आमची लॉज, आमची सगळी पिडा रोग जे आमकां फाव जागलें आमच्या पातकां पासून, आमची गरीबकाय, हें सगळें जेजून घेतलें आनी खुर्सार आमचे पासत मेलो. आनी जेन्ना आमी भावार्थ धरता जेजून म्हजे पासत कितें केलें तें, त्या दिसा जेजू म्हजो आनी हांव जेजूक म्हजो सुमी देव आनी सर्वनार म्हूण मानता. आतां म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता आनी देव आपलो पवित्र आत्मो म्हाका दिता आनी पवित्र आत्मो म्हजे भितर सासणाच्या सासणांक जियेता. वय आमची कूड आमी मरतकूच कूड आमची जमनीर वयतली, कुसतली, जमनीर वयतली. आमी जावन आसा एक माती, म्हणजे आमी जमनींतल्यान येयल्या. पूण आमची कूड आतां जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर जेन्ना आमी जिवी आसा. कित्याक आमचो आत्मो जेजू सारको जाला आनी पवित्र आत्मो आमचे भितर रावता. म्हणटच भाव भयणीनो, आतां आमी ह्या नव्या करारान
आमी आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जाल्या आमी कितें करूंक जाय आमचें मन आमी साफ करूंक जाय कित्याक आमचो आत्मो जेजू सारको जाला आमची कूड आतां पवित्र आत्म्याचें मंदीर जालां म्हणटकीर कितें मेळ्ळें जावंक शकता मेळ्ळें जावंक शकता आमची कूड मेळ्ळें शकता आमचें मन कित्याक हें मन आमचें ह्या संवसारांत आसा तेन्ना कितलें पळयता कितलें आयकता कितलें आमकां दिसता म्हणटच जें आमकां दिसता ह्या संवसारांत तें आमी आमच्या मनान भितर सोदता त्या मनान भितर सरोन आतां आमची चिंतनां वरवीं आमी उतरां उलयता आमी कोन्यो करता म्हणटच आमचें मन एकदम साफ रावंक जाय तें एकदम नितळ रावंक जाय आनी तें नितळ रावपाक आमकां गरज आमी तें देवाचें उतर पोत्तून पोत्तून आयकोन आमी आमच्या मनाची नुसणी करूं म्हणटच भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आसा वय आमी मेळी जातलींच आमच्या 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 मनान आमच्या कुडीन मेळी जातलींच कित्याक ह्या संवसारांत जेन्ना आमी जियेता आतां ह्या संवसारांत कितल्यो वायट वस्तू सगळो लोक जेजू वखना सगळो लोक जेजू प्रमाणे चलना सगळो लोक जेजूच्या उतरा प्रमाणे वावरिना म्हणटच आमी जेन्ना ह्या संवसारांत आसा आमी कितल्यो वस्तू आयकतले कितल्यो वस्तू आमच्या कानार पडटल्यो कितल्यो वस्तू आमकां दिसती पडटल्यो ज्यो देवाच्या उतराचेर आड आसात आनी आतां आमी चिंतना घेता आमी तोंड उक्तें करता दुसऱ्या लोकांचेर आड उलयता तांकां आमी दुखयता तांकां मागीर वायट करता आनी हें जेन्ना आमी करता आतां आमी नितळ रावना म्हणटच नितळ रावपाक आमकां कित्याक आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर आमी आतां हें देवाचें उतर पोत्तून पोत्तून आयकोन आमच्या मनाची नुसणी करूंक जाय म्हणटच भाव भयणीनो आमी क्रिस्तांव जाल्यार आमकां गरज देवाच्या उतराची आमकां जाय ज्या भाशेन आमी जेवण खाता नाश्तो करता दनपारचें खाता मागीर आमी रातचें जेवण करता ताचे बदल्यान केन्नाय पेज जेवता मागीर चाव पियेता दनपारां ते रात पर्यंत म्हणटच आमी आमचे कुडीक कितलो आमी आमचो कुयदाद करता आमी आमचे कुडीक आमी जेवण लायता तेच भाशेन आमच्या आत्म्यांक गरज हें देवाचें उतर आयकोपाक आमचें मन नितळ रावपाक आनी भाव भयणीनो जितली आमी देवाचें उतर आयकता तितलें आमचो भावार्थ वाडटा आमची उतरां आमच्यो कोन्यो आमची चिंतनां नितळ रावता आनी आतां आमी खरीच भाशेन हें जें मंदीर आसा तें आमी नितळ दवरता हेंच करपाक आयजच्यान आमी सुरवात करुया देवाच्या उतरान रिगून रावया देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चिंतुया देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी उतरां उलोवया आनी आमच्यो कोन्यो करुया आनी खरेपणी आमी क्रिस्तांव म्हणून भावार्थी म्हणून जेजूचे पाटलादार म्हणून आयजच्यान जिवंक सुरवात आमी करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंदारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव